जायच्या पहिल्या वचपांत आमी आयकुया निर्गमाच्या बुकांत आवस्वर 30 आणि 4 आणि वळ 4 तावन ऐका. मोइसेन पयलेचे परीन फातराचो 2 फळयो कातरल्यो आणि सकाळी फुडें उठून सर्वेस्परान फरमायलेले प्रमाणे फातराचे 2 फळयो हाती घेवन तो सिनाय पर्वताचेर चडलो. जावं पुरो येता सरस्परा देवान ताका फरमायल्या प्रमाणे पत्राच्यो कांता इल्ल्यो 2 पोळयो घेवन तो वेता. सर्वेस्पर एका कुपांतल्यान सकला देवून ताचे बगलेक रावलो. पळय न्ही कशें आमकां कनेक्शन मेळटा. ताबर गुडार आसतना कुपांतल्यान तो उलयलो वय मू आनी जेजू सारका सोडून येतना कुपां उतरून वय मू आनी वो सैतान कोण पयलें आसलो आंजी जावन तो म्हणटालो हांव कुपां प्रास वयर चडटलो. साबार कडेन आसा भाव भयणा कुपां वयर म्हजें सिंहासन हांव करतलो म्हणून. तुका हांगाय बरयलां म्हजें आकाश म्हजें सिंहासन आनी धर म्हज्या पांयाचे म्हणे म्हणटा तुका समजायचें. सर्गाक दीस लायली म्हणटा देवाचे उतार. साबार दाखले दिवेत पर्वताचेर हांव म्हजे दीस उबारता. देखून आमकां आमच्या बापा सर्गींच्या कितें कसो जेजून हरयपटी मागण्या करतना सर्गाक दीस लायले म्हणटा देवाचे उतार. आनी हांगा कितें बरयलां सरस्पर कुपांतान उलयलो सकला देवलो कुपांत सकला देवलो ताचे बगलेक रावलो. आणि ताणे सर्वेस्पर म्हणले ना. आतां थोड्यांनी कितें म्हणा ताचे बगलेक रावलो म्हणटात कुपांतान देवलो म्हणटा सरस्पर तरी मैजेन देवाक पळयला म्हणटात. कित्याक हांवें सांगचें न्ही एब्राम बरयल्ल्या पत्रांत 1 सांगता साबार पावटी साबार रितींनी आपल्या प्रवाद्या मुखांत तो उलयला म्हणटा. शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मुखांत बाप उलयला म्हणटा. कोणी पळोवंक ना ताका पळोवंक जायना. ऐका आदी म्हाका परत्यान आणि साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पूर्वजां लागीं उलयलो. आणि ह्या शेवटीच्या काळार पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. पुता मारी अति तो उलयला. देखून उलयला हांगा आनी उलयतना आपलो स्वभाव कितें तो सांगून दाखयता. ऐका ह्या उतरांत देवाचो स्वभाव कितें म्हणल्यार समजून घेया. सर्वेस्पर ताचे मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार देव. पळय न्ही हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार सरस्पर म्हणलो दयाळ आनी काकुळदार. लूक 6:36 कितें म्हणटा मागीर हांगा फाटी लूक 6:36 कितें म्हणटा. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. बाप दयाळ गॉड इज मर्सी ताका पळोवंक जायना. देव म्हळ्यार काकुळत. आनी हांगा कितें म्हणटा सरस्पर दयाळ आनी काकुळदार देव. दयाळ आनी काकुळदार ताजो स्वभाव जेजू आसलो की ना. आनी पोरच्या शिकोवण्यांत निमानी वळ कितें म्हणटा जॉनची घेया तुमी पवित्र आत्म्याक जॉन चॅप्टर 20:21 मुखार वास. जॉन चॅप्टर 20:21 तावन मुखार. परत्यान जेजून तांकां म्हळे शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळे घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बोगसतली जांची पातकां तुमी बक्षिनात ती बोगससिना. आतां घेया पवित्र आत्म्याक म्हणटा जांकां पवित्र आत्म्याचें देणें लाभलां तांकां कितें मेळटा. बापा सुशेगून मेळटा. दयाळाय काकुळूत. देखून तो पवित्र आत्म्यान बरयलो स्तेफान Acts chapter 7:55 पवित्र आत्म्यान तो बरला तो पवित्र आत्म्यान बरला. देखून 59:60 तो कितें म्हणटा बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून जेजू कुर्सार काडटाना पवित्र आत्म्यान बरला आनी उद्गारता बापा तांकां बक्षी. तरी खंयचो गूण थंय काम करता. दयाळाय. तेच दाविदा थंय पवित्र आत्मा आसलो देखून सावला थंय ताणें दयाळ दाखयले की ना. पूण सावला थंय पवित्र आत्मा नासलो देखून खोटो आत्मा आसलो देखून दाविदाक ताणें दया दाखयले ना. पळय आनी समजून घेया भाव भयणीनो.